भेटीन वांटो घेवंक तयार जावया. सुरवातेक आमी गीत गायतले. हिम नंबर A26, पेज 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोहरया, दोनया देवाक वखणुया, आनंद आमचो ताका जोया. दारोनाक तूं पडप दोनया, जिविता तूं सोडून दोनया. आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. दारोनाक तूं पडप दोनया, जिविता तूं सोडून दोनया. आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, पास्काच्या दिसांनी ओ काळांत आमी आसा आणि ह्या दिसांनी केरी भाशेन जेजूचे शीस भियेनासतना जेजूक गोवाय दितात ते आमी आयकता. दर एका क्रिस्तांवाचें कार्य म्हणल्यार जेजूक गोवाय दिवंक, आनी गोवाय दिता आसतना मनशाक भियेनासतना पूण देवाचेरूच विस्वास दवरून गोवाय दिवंक फावो. असलें आमचें जिवीत जावंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेतना देवाची कृपा आनी बोळ मागून घेवया. आनी सबार पावटी घोडेक भिवन आमी फाटीं रावल्या. घोडेक दुसऱ्या हेर कारणाक लागून जेजूक गोवाय दिवंक आमी फाटीं रावल्या. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून ह्या वेळार खालतिकायेन बाबाच्या बोगसण्याक उलो करुया. सूर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत बागेवून सुदांच आमकां मरे, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, संवसाराचे सोडवणी पासत तुवें पास्काचें बलिदान स्थापलें. तुजे पोरजेची मागणी दोयेन आयक. अशें क्रिस्त आमचो परम याज्ञीक आमचे पासत विनोदी करून आनी तो आमच्या सारक्याचो जालो देखून आमचे संधान करूंक आनी तुका संसारको देखून आमकां बोगसणी दिवं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. धर्मदूतांक महाधर्मसभे मुखार हाडटोस महायाज्ञिकान तांकां विचारलें, ह्या नांवान आनी शिकवण दिना जावंक आमी तुमकां कोर शिडकावणी दिल्ली, तरी तुमचे शिकवणेन तुमी जेरुजालेम शार बोल्ला आनी ह्या मनशाच्या मरणाचे आमकां तुमी जबाबदार करून सोदतात. पोल्टीपाड करून पेद्रून आनी धर्मदूतांनी म्हणलें, मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक की आमी पाळो दिवंक जाय. एका कुर्सार उमकोळावन तुमी जिवेशी मारलो त्या जेजूक आमच्या पुर्वजाच्या देवान पुनर्जिवंत केलो. ताका फुडारी आनी सरवंडार करून आनी ताचे वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलप आनी पातकाचें बोगसणें दिवंक आपले पोदवेन देवान ताका वयर उबारलो. हें सगलें घडण्याचे आमी गोवाय आसा आनी देवान आपल्यो याज्ञा पाळटल्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तोवूय गोवाय आसा. हें आयकून ते इतले रागान बोल्ले की तांकां जिवेशी मारूंक सोदताले. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचेर ओडुपकार. जबाब. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळीं म्हणुया. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगल्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पर कोट्या मनशांक पाट वळटा. पृथ्वीवेलो ताचो उगडास नांच कोत्ता. बरीं मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगल्या आकांतांतलीं तांकां निवारता. जबाब. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. जांचें काळीज दुखवलां खोंतवलां तांची सरशी सर्वेस्पर आसाच. जांचें मन कळवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पर हात ओडटा. बऱ्या मनशाक उपद्रेक खोस्ट बारी ओडचितात पूण त्या सगल्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता. जबाब. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Hallelujah, Alleluia, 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 Alleluia. थॉमस, म्हाका पडेलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळे नासतना विस्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी. Alleluia, Alleluia, Alleluia,
सुरविस्पूर तुमची सुवी आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुवामा पोरमणी शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका सोम्या. स्नान दातारा जुवावान आपल्या शिसांक म्हणी, जो वयर तावन येता तो सगळ्यावून व्हडतो, जो प्रितुमेंतलो उपजोता तो प्रितुमेचो, आनी ताची उलोवणी प्रितुमेची. जो स्वर्गाक तावन येता तो सगळ्यावून व्हडतो. आपणेन देखला आनी आयकला ताची तो साक्षी दिता, तरी पूण ताची गोवाय मानून घेना. ताची गोवाय मानून घेता तो मनीस देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. कित्याक जाका देवान पाठयला तो देवाची उतरां उलयता. देव ताका माप मेजप नासतना आत्मो दिता. बाप पुताचो मोग करता आनी ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या हातान दिल्यात. जो पुताचेर बाबाट दवरता ताचे सोबे सासणाचें जिवीत आसा. जो पुताचेर बाबार्थ दवरिना तो जिवीत भोगूंक पावचो ना, पूण देवाचो क्रोध आपल्या माथ्यार हाडटा. सुमयाचे शुभ वर्तमान. बाकने तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणांनो, ह्या दिसांनी धर्मदूताच्या इतिहासांतले वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी कोण भाशेन जेजूचे शीस उर्बेन भरून देवाच्या उतराची पुरगोड करता ते आमी आयकता. आनी उर्बेन ते पुरगोड करता आसतना जायते आडखळी तांच्या जिवितांत येतात. तांकां धर्मसभेचे मनीस धरून भोणकुडीन घालतात. आनी आयचे पयल्या वाचपान तांकां धर्मसभे मुखार हाडटा तेन्ना तांची भाशेन तपासणी ते करतात. पूण असल्या वेळार जेजूचे शीस भियेनात आनी डायरेक्टली तांकां सांगतात, मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक की आमी पाळो दिवंक जाय. ते महाधर्मसभेच्या मनशांक रेस्पेद दिता खरी, पूण तेच भाशेन देवाक ते विस्वासी रावंक फुडें सोदतात. बाबा भयणीनो, जरी तर देवाचें काम आमी करता तेन्ना मनशाचें बळ देवाच्या कामा मुखार कांयच न्हय. जेन्ना देवा पासत आमी वावुरता तेन्ना खंयच्याच मनशाच्यान देवाचो वावर बंद करूंक जायना. जरी तर देव आपलें दार उगडटा जाल्यार खंयच्याय मनशाच्यान तें दार बंद करूंक जायना. कित्याक देवाची पदवी भोव व्हडती. आनी जेजूचे शीस ताचेरूच विस्वास दवरून ताचो वावर वो ताका गोवाई दिवंक ते फुडें सोदतात. आयचें वाचप आमकां उगडास कोत्ता की आमी ह्या संवसारांत जियेतना जेजूचे गोवाय जावंक फावो. आनी जेजूचे गोवाय आमी जातले जाल्यार शिसांची देख घेवन तांचे जिवीत आपणावून आमी दिवंक फावो. जायते फावटी आमच्या जिवितांत घोडेक इश्टागोतीक लागून, घोडेक आमकां दुडू दिल्या देखून आमी फावो ते परी गोवाय दिवंक पावना. कोणेकलो ल्हान भुरगो खेळटा आसतना ताका मैदानार एक पयशांचें पाकीट मेळटा आनी तेन्ना दुसरे ताचे बरोबरचे ताका म्हणटात, कोणें हें पाकीट पळोवंक ना, आमकांच खबर आसा, आमीच आमचे भितर वांटुया.
पूण त्या भुरग्यान उपरांत तें पाकीट काडून हेडमास्टरा लागीं दिली आनी हेडमास्टरान ताचे लागीं विचारली तुजें हें धरूंक येतालें न्हय आनी उपरांत ताणें म्हळी म्हज्या आवयन म्हाका शिकयलां देवाचें तत्वां आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक फावो आनी भियेनासतना वा आपणाचे बरोबरचे कितें म्हणटले तें फाटीं फुडें पळयनासतना बरें तेंच ताणें केली हे भाशेन आपल्या जिवितांत तो गोवाय जालो आयज आमकांच विचार करुया आमचें कितें काय आमी शिसा भाशेन भियेनासतना गोवाय दिवंक तयार आसा आनी शिव वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता जो कोण ताका वो जेजूक मानून घेता जाल्यार जेजूचो आत्मो त्या मनशा सोबी आसतलोच जाल्यार आमी भिवंक फावना कित्याक जेजूचो आत्मो आमचे सोबी आसतलो तो आमकां घोटाय दितलो तो आमकां बळ दितलो तर बाबा भयणेनो आमचें क्रिस्त जिवीत आमी जियेतना जेजूक गोवाय दिवंक जाय म्हूण आमकां सगळ्यांक तावी भियेनासतना जेजूच्या बळान तें करूंक आमकां कृपानी बळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया बेटोनी वेळार आमी गीत घेवया हिम नंबर C38 तुकाच बापा मोजे हाथ घे मोजे पाएंगे स्वीकार को आवता कोशे तुझो मोइमो बोरोत करू शुभ सगळ्यांक दिवो तुकाच बापो सोल मोजे Vida tu calle cane, tu canzonto sul moce, tu geste col cascelle, tu cazzapo sul moce, vida tu calle cane. God's wonder, sol moce, tu geste col cascelle. मोच्या भयणी भवनो तुमचे आनी मोचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता दोसलें जावन म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा बलिदानाच्या दाना सांगाती आमची मागणी तुजे मुखार चडो अशें तुज्या देण्यान शुद्ध निर्मळ जावं व्हडा मोगाच्या गुठांनी वांटो घेवंक आमी पुर्ती जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं तुमची काळजां उबारात आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारतां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा सर्व काणी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची अदीक व्हडत्या दोबाच्यान आमी किर्ती करची कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बोली सासनाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक सर्गींचीं दारां उगडलीं ताच्या मोरनान ती आमकां सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सगळ्यांक नवें जिवीत उपसता देखून पास्काच्या संदोसाच्या नादार सगळो लोक सगळो संवसार उलासता तुजे मुखार तशेंच सर्गींच्यो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दोलबार
तुझे वाखाणीचे गीत सांगातान तांबून आसतना गायतात. पवित्र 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 दोलपरांचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान. होसाना उंच सर्गी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उंच सर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खयात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वसून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स, नव्यांनी सासणीक कोरराचें रगत. पातकांचे बोगसणी मेलच्याक तुमचे बसोत आनी साबारां बसोत तें वारोवतली. हे मोच्या उगडासाक पुरा. भावार्थाचो गूट. सोम्या तुझे मरण आमी समोर आनी तूं परत येवसोर तुझे पुनर्जीवनपण परगटाव. देखून सर्वेस्परा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताची कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतोल्या आमकां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेवोन बापा आनी फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिमियांव आमच्या दारी बिस्पा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका मोगांत सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवांशान अंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन अंतलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामोळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागयोंत आंकवार मरे देवाची माये संगती, बागयोन चुजे तिचो पोती, बागीवोन धर्मदुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भोगता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगाता तुका वाखणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, ताचे वरवीं आनी ताच्या संगाता आनी ताची थाय पवित्र आत्मेच्या एकवटांत देवा सोर पदवीदार बापा, सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. शिसांबाशीन आमकांय जेजून विंचून काडल्यांत आपणाचो पाटलाव करूंक, आपणाक गोवाय दिवंक. जाल्यार शिसांबाशीन भियेन आसतना जेजूक गोवाय दिवया. शिसांबाशीन कोणाकूच भियेन आसतना अडचणीच्या वेळार मागण्यांतल्यान पवित्र आत्म्या सोबेत थीर रावया आनी ह्या वरवीं जेजू सांगाता गोवाय दिवन
जैती वोन क्रिस्तांव कशी जिवंक आमकां आदार मागून जेसून शिकवलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां टाल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान उतरेक तोले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओच जीवन जाला तो जेसू आपल्या गोवाय दिवंक आमकां सगळ्यांक आपयता आनी आपल्या आत्म्या वरवीं आमकां गोठायन दवरता. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबाकी. सुम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Oh
प्रार्थूया. सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ताच्या पुनोज्जीवनपणान तूं आमकां सासणाच्या जिविताक नवी करताय. पास्कांच्या संस्काराची फळां आमचे तांय चडय आनी ह्या सोडवणीच्या खाणाची घोटाय आमच्या काळजा मनान भर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेसूच्या आत्म्याच्या बळान जेसू गोवाय दिवंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा. देवाचे उपकार. प्रितीच्यानो, आमच्या सगल्यांच्या नांवान गोवा सर्वीस ऑफ कम्युनियन आमचो कोऑर्डिनेटर भाव टोनी, तशेंच विनोदीचो फुडारी आमचो भाव मर्विन आनी सगल्या तुमच्या नांवान हांव फादर लुसियोक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ताचें उदार मौन आमकां हे रेतीर घडोवन हाडूंक दीस आनी रात आमची वेदनेकारां, नुवेकारां, माजोड्डेकारां, उतोड्डेकारां विनंती कोत्तात इगोर्जीन. फादर लुसियो, तुका काळजांतान देव बरें करूं. आनी आयज हें हॉल तुवें आमकां हे रेतीर करूंक दिलां आनी भाव मर्विन सांगतालो ते भाशेन रेट पासून तुवें लो दवरल्या. थँक्यू फादर फॉर युअर कायंड जेनोरसिटी. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. ओके फादर. या शेवटाक आमी गीत घेतले हांव हिम नंबर F21 पेज 95. उतराच्या उजवाडार संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसल्यार संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकांक आनी वावरताय. सोदन स्कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरतोया. एकामेकांक आनी वावरताय. सोदन स्कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ